pre teacher bab ina no eyes amka soglyan kushal kai so dis kidya 24 tarike ya mahinyache agastache ami amche harvest festival amcha santa cruz gawan ami monoili ani harvest festival bada doba janami monoili ani orsa chorsa ami harvest festival kuritaile पुणे या वर्षात आम्ही वेगळे भाषण करूंक चिंतले सदांच सकाळचे आमचे हावस फेस्टिवलाचे मीस जाताले दुसरे सगळे जाताले आणि उपरांत आम्ही कार्यक्रम साजेच्या वेळार हो कार्यक्रम करताले धाकटलोच पूण ह्या वर्साक आम्ही चिंतले वेगळे भाषण करूं आणि त्या म्हळ्यार नवी वाडे एकठांय येवन नवी वाड्यांची भाव भयणां एकठांय जावन आयतारा दीस हो दीस आमी वेचून काडलो 28 तारीख आनी कित्याक आयतारा दीस सगळ्यांक सुटी सगळ्यांच्यांनी येवन ह्या प्रोग्रामांत वांटो घेवंक जाता हें आमी मनांत येवजून हो आयज 28 तारीख दीस आमी मनयता एके भाशेन हेंच हावस फेस्टिवलाचें कंटिन्युएशन कशें आमचे तरणाटे आमचो पातकूर तांचो एनिमेटर जावन आसा दादा मावरीज जायतो वावुरला आनी आमचे तरणाटे कितले दीस जाले तयारी करीत आसात करीत म्हजी शाबासकी आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक कित्याक तांचे हें इंथुजियजम पळोवन आमची उमेद वाडटा पयले सुवातेर तांचे मदें हें भावपण पळोवन तांचे मदें एकवट पळोवन सांगाताक वावर करतात तें पळोवन आमची खरेंच उमेद वाडोवत वेता आनी होच आमचो हेतू जावन आसा कित्याक आतांचे तरणाटे फुडाराचे दिवे तांकां बरे भाशेन मार्गदर्शन दिवं आनी तांणी हें सगळें बरे भाशेन करून खेरीत आमचो सगळो आदार सहकार जावं म्हजो फादर रिचर्ड म्हज्या सांगाता आसा आमच्या पादकुराचो आनी दुसऱ्यांचो सगळ्यांचो आदार सहकार आमी सदांच तांकां दिता दुसरे सुवातेर आमचो आयचो एकूच हेतू जावन आसा वाड्या मदीं एकवट वाडचो एकवट वाडचो ह्यो साबार भाशेच्यो जावं गेमी आमी दवरल्यात दुसरो कल्चरल प्रोग्राम आमी दवरला हें करून एकूच आमचो हेतू जावन आसा पयले सुवातेर आमचे मदीं एकवट वाडचो दुसरे सुवातेर आमी देवाक दिन वाचता कित्याक देवाच्याच आदारान हें सगळें मांडून आयलां देवाच्याच आदारान हें सगळें बरे भाशेन जावंकूय हेच आमचे आवडे जावन आसात आनी तिसरे सुवातेर आमी सदांच मागण्यांतल्यान देवाक चिट्टून आसूं आनी मागण्यांतल्यान आनी ह्या कार्यक्रमांतल्यान देवाची वडती मोहिमा दुसऱ्यांक परगटून होच म्हजो आवडो जावन आसा आनी एक पावटी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं कसलेय ना कसलेय भाशेन आमकां आदार दितल्यान आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आगोस्टाच्या म्हयन्यांत व्हडले फेस्त पुर्वोत्साचे फेस्तात ते नुविदात म्हणून नांव पुर्तुगेजाचे नित्याचे नुकलासाचे फेस्त म्हूण गांवकाराचे गोंयच्या गांव गांवांनी गाजता फेस्त म्हूण कोणसाचे शेतकारी शेते रोयता कोश करून गांवां रोयता बरें पीक जेजू जाल्या पुरो म्हूण मागणे कोता वोतान पावसान शेत नोडटा वावराड्यांक तुडूय मोडटा पिकेचो गाडी पासून आशून रावता दादीचो प्रेसिडेंट आणि लोकसभेनी घेऊन सांगता सांता क्रूजचे पहिले कोण सात्रू ही गोरजेन हाडटा निसा तो कुसरा प्रेसिडेंट कुसराय कात्रूंक वयता कात्रून हाडटोच प्रेसिडेंट वाऱ्यार पावटो उबयता गोण गोणान फेस्ते जाता
आता कितले शेतकार शेतां रोयता शेतां पुरोन बंगले बांदता लाखोटींनी धुडू मेवता मागीर कोपोलार हात दवरून सरकाराक रोडटा शेतां उरल्या दिसां वावून दोरया पडटा ते भाशेन शेतां रोवून कोश्ट कोरया सरकारूय जायतो आदार दिता फायदो घेवया आनी आपल्या कोश्टाच्या तांदवाचें जेवण जेवया शाबासकी कालापुरकारां शेत रोयतेल्या शेतकारां उरल्या ती दोडी शेतां सामावून दोरया उमेदीन शेतां वावरोया निवोन मोवून हाडूया गारा शेतां रोवून शेतकारांक जावन ही रोचणारा Shiva Deva.